Join Stellar Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 8 to 12. Register for Stellar Talent Search exam for class 7 to 12. Admissions are now open for class 8 to 12. We have study centers at Margao, Vasco, and Porvorim. Lok Sabha वेंचणुकेंत बीजेपीक बरी फायट दवरून दोनूय गट जिखपा खातीर काँग्रेसीन तयारी सुरू केल्या. स्ट्रॅटेजी थारोवपा खातीर डेस्क इन्चार्ज बी मणिकम टॅगोर 2.5 दिसां खातीर येवन गेलो. वेगवेगळ्या समिती बरोबर ताची मॅरेथॉन बसकाय जाली. कार्यकारी समिती आनी जिल्लो समिती बरोबर संघटना घटमूट करपा विशीं चर्चाय जाली. ब्लॉक अध्यक्षां बरोबर वेंचणुके विशीं चर्चा जाली. कांय ब्लॉकांची फेररचनाय जाली. फुडली बसका ऑगस्टांत जातली. कांय कार्यकर्त्यांनी तांकां प्रदेश काँग्रेस समितीच्या वांगड्यांनी कशें कुशीक काडले ते विशीं टॅगोरा कडेन कागाळ केली. इशू सोडयता म्हण टॅगोराचें उतर. सिनियर उपाध्यक्ष एम के शेख म्हणटा, 24 जुलयाक जावपी राज्यसभा वेंचणुकेचो पक्ष विचार करता. हायकमांड निर्णय घेतले. इन प्रिन्सिपल आमी थारायलां. काल आमची पॉलिटिकल एडवायजरी कमिटी आशिल्ली काल. सो तातूंत आमी थारायलां की आमी राज्यसभेच्या वेंचणुकेंत आमचो उमेदवार आमी घालतले. काल इन प्रिन्सिपल आमी काल थारायलां. सो ते आतां आमचो एआयसीसी सेक्रेटरी आमचो जो निर्णय जो आसा तो वचोन काँग्रेस अध्यक्षांक सांगतलो आनी ताजे नंतर एक दोन चार दिसां भितर थंयच्यान निर्णय जातलो आनी ते आमकां कळीत करतले. सगळ्यांचो जे कोण आसा पळय, जे आमकां सपोर्ट करपाक सोदतात ह्या इलेक्शनात, तांचो सगळ्यांचो सपोर्ट आमी घेतले. ओके, आणि रिगार्डिंग तांचे कडेन आमचो हो जो आसा सीएलपी लिडर जो आसा, ऑपोजिशन लिडर, हो रोकडोच हे दोन चार दिसां भितर तांचे कडेन उलोवणी करतलो. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर महेश घाडी आणि व्हिडिओ जर्नलिस्ट शिरीष कुंकळीकर.